नमस्कार आणि येवकार तुमकां आमच्या सप्तकी कार्यावळीत जागोर आणि आयचो जागोर आमी घेवन येतात एका खूबच म्हत्वाच्या प्रश्नाचेर जो प्रश्न फाटली कितलीशीच वर्सां तुमच्या दर एकल्याच्या मनात सतायता तुमी दर एकले उलयतात पूण जाहीरपणान ताजेर वाच्यता जायनाशिल्ली अशे तरेचो सुप्रीम कोर्टाक लागून आज ह्या प्रश्नाक वाचे फुटले आणि ताका लागून हो प्रश्न आमी तुमचे मुखार घेवन येतात। आयचो विशय आसा अनधिकृत धर्मीक थळां म्हणजे अनऑथोरायज्ड रिलिजियस स्ट्रक्चर्स जी आमकां रस्त्यार दिसतात वचत थंय दिसतात ताका लागून ट्रॅफिकेक त्रास जाता लोकांक त्रास जाता अशें सगळे तरेचे जाता आनी तरीकय आमी हाजेर ओगी आसतात। ह्या गजालीचेर उलोवपाक आमचे कडेन हांगा 3 मनीस आसात आनी तिनी धर्माचे प्रतिनिधी आमी हांगा हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। तातूंतले पयले आसात श्री असिफ हुसेन जे जावन आसात जमाते इस्लाम हिंद ही गोंयची एक नामनेची संस्था आसा मुस्लिमांची खूब प्रोग्रेसीव रित्या प्रागतीक रित्या विचार करता ते प्रतिनिधी जावन आसात। दुसरे आमचे कडेन जावन आसात ते चर्चीचे गोंयची चर्च जी आसा ते चर्चीचे अधिकृत प्रतिनिधी फादर लॉयोला पेरेरा। फादर लॉयोला पेरेरा हे बिशपाचे प्रतिनिधी आसात गोंयच्या चर्चीचे प्रतिनिधी आसात ते चर्चीच्या वतीन उलयतले। आनी तिसरे आमचे बरोबर आसात ते श्री जयेश थळी जे फाटी मंदिराचो प्रश्न जालो आनी मंदिरां वचत थंय जावपाक लागली तेन्ना मंदिर सुरक्षा समिती तयार जाली त्या मंदिर सुरक्षा समितीचे ते निमंत्रक जावन आसात आनी त्याच बरोबर हिंदू जनजागृती समिती आसा ताजेय ते प्रतिनिधी जावन आसात। तुमकां तिगांयकय आमच्या स्टुडियो भितर येवकार आनी आयचो विशय थोडके भितर हांवें सांगिल्लो आसाच। फादर आमी तुमचे कडल्यान सुरवात करया। ओके फादर खूब जाले खुरीस वचत थंय खुरीस रस्त्याचेर आनी वचत थंय लोकांक त्रास जातात कितले एक्सिडेंट जातात लोकांक वचपाक वाट ना अशे तरेन तुमकां दिसता हे खुरीस जावं बाकीची स्ट्रक्चर्स रस्त्यार खऱ्यांनीच गरजेचीं आसात? एक्सिडेंट जातात म्हणलें तुवें म्हाका दिसता चडशे खुरीस रस्त्याचेर आसात पळय ते एक्सिडेंट जाला देखून ते उंच चल्ल्यात कोण तरी मेलो आनी ताच्या उगडासाक थंय पावतूच तुमी एक नोमानमेरी म्हणा आनी देवाक उलो करात ताचे पासत ह्या खातीर ते खुरीस आयल्यात चडशे रस्त्या कडेन आसा पळय ते सो ते लोकांन हें केल्यात ते आमचे मिन्स चर्च ऑथॉरिटीची हे परवानगी वो एक हें आसा तशें ना ते लोकांनूच एक फॅमिलीन उबारल्या त्या गांवच्या लोकांन उबारल्या तशें चडशे। ओके फक्त इतलेंच सांगा म्हाका फादर दुसरे हांचे कडेन वचचे पयलीं की आतां सुप्रीम कोर्टान सांगलां आनी ताका लागून काडपाचें काम सुरू जातलें रोखडेंच जवळ जवळ 856 स्ट्रक्चर्स वेर आयडेंटिफाय पूण तातूंत भितर चुकून थोडी कांय प्रायवेट आनी कांय बाकीच्यो गजाली आयल्यो सो दे आर रिसर्वेईंग इट परत करतले पूण काडटले हे काडचें काय ना हाजें तुमकां कितें दिसता? आमी कॉमन गूड पडूंक जाय न्हय जरी तर रस्त्याचेर वेतल्या ट्रॅफिकाक लागून डिफिकल्टी आसा ती पयले सुवातेर येवंक जाय न्हू that has to be a priority. So the people who have erected that cross or any other structure should be contacted and told, and especially if it's an unauthorized structure. Now that also you have to see what type of authorization, who has given that authorization and all that. So if it is proved that it's unauthorized, that there's no authorization for that structure, of course you will have to approach the persons who have erected that and get it done. ओके जयेश तुजी म्हणणें कितें अशे तरेचो आर्ग्युमेंट सदांच आयकुपाक येता तांणी खुरूस उबारलो म्हणून आमी घुमटी उबारली कळ्ळें न्ही पूण शेवटी अशें जालें की एक जाग्यार 2 स्ट्रक्चर्स आयली आनी परत लोकांक त्रास जातात म्हणून हें जालें आनी ताका लागून सुप्रीम कोर्टाक डिसिजन घेवचें पडलें। तुमचो स्टँड कितें एक्झॅक्टली ह्या गजालीचेर ही अशी तरेची स्ट्रक्चर्स आसचीं काय नासचीं काय वचचीं काय उरचीं दवरचीं कितें करचें? हातूंत मुख्य म्हणजे सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग पळोवंक जाय आसलो तो म्हणजे धर्मशास्त्र कितें म्हणटा ह्या संदर्भात। आतां हे जे उबे जाल्ले आसा म्हणटा घुमटी आसूं किंवा आनी कितें हो जो भाग आसा हो थंय देवाची तांकां प्रचिती आयली आनी ती प्रचिती आयल्या नंतर तांकां ते जाणवलें की हांगासर तें स्थान आसा आनी मागीर ते स्थानाचो थंय घुमटी उबी जाली अशा तरेन केल्लें आसा। आनी हे धर्मशास्त्रान अशें दिल्लें आसा आतां जंय जलदेवता आसता तळे आसा थंय जलदेवता आसता किंवा वृक्ष आसा थंय वनदेवता आसा अशा देवतांच्या अभ्यासानुसार त्या देवताची प्रचिती आनी तें स्थान अशें म्हणून तें उबारलेलें आसा। अशेंच महत्व आसा म्हणजे स्थान देवता आसा क्षेत्रपाल देवता आसा आनी ते वेवस्थीत तशें अभ्यास करून त्या ठिकाणी उबारलेले आसा। आतां ऑथॉरिटीचो भाग किंवा हो जो भाग आसा आतां ताणें जशें म्हटलें फादर म्हणटाले अशें की कोण तरी थंय मृत जालो म्हणून ते क्रॉस उबारले वता
आणि हांगासर वेगळो जो भाग आसा की थंय देवाची प्रचिती आयली त्यानंतर ते उबारलेले आसा. दुसरो भाग म्हणजे हो ऑर्गनायज रिलीजन असलो नासल्यामुळे हांगासर कोण असो ऑथरायज ऑथॉरिटी दिवपाक असो कोण ना, पूण ताणें आयज ते उबारलेले आसा. त्यामुळे मुख्य आमकां अशें दिसता की जे हो म्हणटा की सुप्रीम कोर्टाचो जो आदेश आसा तातूंत प्रकरण निहाय म्हणजे प्रत्येक गोष्टीचो अभ्यास करचो. थंय वचून अभ्यास करून तांणी जाणून घेवचें आणि मागीरच ताजेर डिसिजन घेवचें. to case तोपर्यंत खंयच्या हाका हात लावचो न्ही अशी आमची स्पश्ट भुमिका आसा. जोपर्यंत केस टू केस स्टडी जायना तोपर्यंत. अशी तरेची अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स लोकॅलिटी भितर बसून येतात आनी तातूंतल्यान मागीर प्रकरणां जावन दंगल बसून जाली. अशी तरेची गजाली जाल्यो. ओके, ज्यो मुस्लीम कम्युनिटीच्या बाबतींत ती खूब घडटात. मुस्लीम कम्युनिटीची अशी चर्च जातात वा म्हणजे खुरीस जाता घुडी जातात तशी जायनात. बट तरीकय म्हणटात की अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स जातात आनी कितें. तुमची भुमिका कितें ह्या सगळ्या गजाली बाबतींत सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा विशीं? See, one point is very clear as far as Muslim places of worship is concerned. If the property is purchased, payment has been made, or it has been gifted by somebody, then such a place, a person is with the due permission of the authority, he can build a place of worship. But a place of worship which has not been purchased but is being built on somebody else's property, such places are very clearly worship, but such places are not accepted. At the same time, having said that for the past few years in Goa, if you go to see, a lot of issues have come up pertaining to the Muslim community, whereas the survey that has come, of course there might be reservations about the survey that it is incomplete, but then what has been in focus has been the Muslim places of religious worship, but the survey tells us something totally different. So at this point we need to understand that each community, first of all the government has been lax at keeping an eye. It has turned a blind eye to when people were using such steps to create to land grabbing opportunities. In most of the cases it is land grabbing. Build a small thing, land grabbing takes place. Yes, in India we are very emotional as far as faith is concerned, but when the first instance, when an encroachment takes place, it is the duty of the government to stop it at first, but the government turns a blind eye. Then a small place becomes slightly bigger, and then it becomes very bigger, and then the emotions of the place, and then every person is interested in taking the maximum benefit of it. So this, I think we need to be very clearly state that the first thing, the government needs to be very clear. या एक गजाल बाकीच्या पॉयंटा बरोबर वचची पयलीं ज्या हातूंतल्यान आमी उलोवपाक शकतात जे जो आसिफ बाबान पॉयंट काडलो, लँड ग्रॅबिंग, जमीन बळकावपा खातीर देवाचो वापर करप, देवाच्या नांवान पयलीं थंय कितें तरी सुरू करप आनी मागीर ती जमीन घेवप, अशे तरेच्यो गजाली घडटात. ह्यो हाजेर कितें करप, हें घडटा काय ना जयेश, तुका कितें दिसता? लँड ग्रॅबिंगाचो जो भाग आसा न्ही, म्हणजे त्या विशयी सुद्दां आमी आतां जेन्ना ह्या संदर्भात काही संपर्क केले तर देवस्थानाच्या हांच्यांनी सांगले की त्या भागान अशे अनैतीक गोश्टी घडटाले. त्या दृश्टीन एक आमी हो मुद्दो लक्षात घेवंक शकता की बाबा कितें तरी चरस, गांजा आनी अशे तरेचे प्रकार त्या जागेचो वापर जाता. त्याऐवजी धार्मीक कारणां खातीर, बऱ्या गोश्टी खातीर समजा जर ताचो सकारात्मक वापर जाता, तातूंतल्यान लोकांक कितें मेळटा, थंय तर चैतन्याचो स्त्रोत मेळटा. मुख्य म्हणजे ती जागा वर्शिपाची आसा, म्हणजे थंय येवन पुजा अर्चा, धार्मीक संस्कार केले वता. हो जो भाग आसा न्ही तो सकारात्मक भाग तातूंतल्यान वता आनी त्यामुळे म्हाका दिसना आतां हांगासर उदाहरणच सांगपाचें जालें हे जे मारुतीचें देवूळ आसा, टॅक्सी स्टँड आमचे कदंबा स्टँडाचेर पणजे, थंय एक टॅक्सी चालक आसा जावं आनी कितें आसा, तो येता सकाळी फुडें थंय पांयां पडटा आनी वतना ताच्या मनान एक बरो संस्कार जाता. आणि हे आमच्या टुरिजमाच्या दृश्टीन सुद्दां बरेच फायदेशीर आसा. ताच्या मनात कितें तरी नेगेटीव विचार टुरिस्टां बद्दल येवच्या पेक्षा पॉझिटिव्ह ताचेर आयज आमी म्हणटा की तुमकां अशें म्हणपाचें आसा की थंय रस्त्याचेर जें रिलिजियस स्ट्रक्चर नाशिल्लें जाल्यार ताच्या मनाक विचार येतलोच, तो घरा कडेन पांय पडून येना, तो घरा कडेन मोटरसायकल स्टँडाचेर मोटरसायकल घेवन येवचे पयलीं देवळां वचून पांय पडना. थंय आसल्यारच ताका मनाक बरो विचार येतलो. घरा कडेचो देव ताका बरो विचार दिवपाक शकना. न्ही, घरा कडेन देव हो भाग तर जालोच, पूण प्रत्येकाचे एक म्हत्वाचे सामुदायिक जे आसा न्ही, सामुदायिक
वर्शीप करपाचें म्हणजे थंय संस्कार करता धार्मीक पुजा अर्चा सो पंचोपचार तुमच्या पुजा मतान प्रत्येक अशे तरेचे स्टँडाचेर जाता. अशी तरेची स्ट्रक्चर्स आसची. प्रत्येक स्टँडाचेर आसची हो कित्याक निर्माण जाता आतां जर आमी पळयलें हांगासरलेंच हें उदाहरण तर जर थंय देवूळ ना ताका खंय देवळान वचपाक जाय तर खंय तरी मळ्यान वचचें पडलें किंवा महालक्ष्मीच्या देवळा खातीर ताची घरांत देव म्हणजे आसता न्ही. धार्मीक गरज आसा ही नाजाल्यार त्यामुळे तुमकां जर हे दिसता की उबे प्रत्येक रावतात बस स्टँडाचेर प्रत्येक टॅक्सी स्टँडाचेर प्रत्येक मोटरसायकल स्टँडाचेर ही अशी तरेची रिलिजियस स्ट्रक्चर्स हळू करून तुमकां कितें दिसता? वॉट यू फील अबाउट इट? I personally feel it is creating an obstruction for clear public movement. I think a person can be religious, not necessarily he needs, at every place he needs a place of worship, say in taxi stand or then is traveling or things like that. I don't think it is very rational for to have places of worship at every, the town and country planning or whatever, who are the policy makers need to have a residential area where there is a good number of people. They should have prefixed places where religious structures can be had for different communities. A proper planning needs to be had, and such I think on the roads where people traffic, and sometimes of course I agree with father that people out of sentiments build crosses to prevent such accidents taking place, but when these crosses themselves turn out to be causes of accident, I think we need to be very clear that all obstructions on the road that needs to be taken care of. Father, what do you feel? No, first of all, the first place of worshipping God is our own heart. Exactly. You know, I think everyone believes that the best place to worship God and to encounter God is our own heart. First of all, we have to be witnesses of God's life to others in whichever religion we profess. When we try to be the best Christian and the best Hindu and the best Muslim, that itself is the greatest worship to God. Okay. Now, there are places of worship. Every religion has got places of worship, and as Mr. Asif has said, and also Mr. Thadi, there are Samudai places for worship. We have churches, we have chapels, where people gather every morning, every Sunday for worship. These are our official places of worship. Besides, we have those smaller type of kapelin आमी म्हणटा, खुरीस म्हणटा, तुमी आतां म्हणटा पळय ते roadside crosses, they are very small crosses. They are erected, as I told earlier, by a family or by a group of people in commemoration of this and that. Now, there has to be a civic sense also, because we erect religious structures in order to honor God, but we have to see also the welfare of the society. As you put it in the beginning, if this thing obstructs the free traffic and movement on the road, we have to take measures to see that something is done about it. Of course, one cannot go and all of a sudden destroy something or demolish something just because it's this one. It will create emotional disturbances. Okay, but you have to contact the persons who have erected it, and in the light of what the Supreme Court has said, see in what way it is unauthorized. Maybe it is authorized. Maybe the person has erected a cross in his own Property. land, in his own property. Then who can say that that is unauthorized? You know, I am erecting a cross in front of my house. Can you say that it's unauthorized just because it's a cross? That's the thing. I suppose my brothers here also will say the same thing, you know. But as I think you were saying, Mr. Asif was saying, sometimes it's a small structure, then it starts, what do you call it, becoming bigger, and then, I don't know, those things have to be avoided. बट मेन पॉयंट कितें आसा तातूंत की थंय जें आसा न्ही की आमचें सरकार आसा न्ही हें निधर्मी आसा. सो नॅचरली ते गव्हर्मेंट जशें म्हणटा की आमकां उदक जाय न्ही, उदक जाय जाल्यार ताजें प्रोविजन करूंक जाय. सो तशीच धार्मीक ही गरज आसा म्हणून हे उबे रावता. कितली कडेन गरज? ते तर ताणें प्लॅनिंगान जर घेतलें न्ही हांगा लोकच बांदतात. नॅचरली हांगा लोक बांदतात आनी प्रत्येक लोक सांगता की आपली गरज म्हणून. गरज कितली कडेन? प्रत्येक गांवांत देवूळ आसा, एक न्हय 4-4 देवळां आसात, चर्च आसा, कितलीशीं कपेलां आसात, मशिदी आसात.